बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्ता कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 11 तारीख सध्याकाळचो 32nd हप्तो आणि आज दीस मंगळार. आम्ही टूर्स असो सा मार्टिन एक धर्माध्यक्ष हासो उडास आज आम्ही काडटा व ताचे स्मरण आम्ही संभ्रमता. तशेंच भारतांत नॅशनल एज्युकेशन डे राष्ट्रीय शिकपा दीस आम्ही आचरण करता. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर हांवें नियाळ दिला आणि हांगा कोंकणींत वांजलाचेर आमचो नियाळ आमी मुखारून व्हरया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वळी 7-10 पर्यंत. तो वळ जेजू धर्मदूता लागीं म्हणालो, तुमचे मदल्या एकल्यान जोत आंबडूंक वा बकऱ्यांक सोरोंक म्हणून एक साकोर दवरलो म्हूण चिंत्या. तो कामातावन फाटी येतच वेग्गी वच आनी जेव म्हणून धनी ताका सांगतवे. तशें म्हणच्या बदलाक वच म्हजें जेवण तयार कर, पेंगटाक बांदून म्हजें जेवण जायसर म्हाका वाडोवंक राव आनी उपरांत तूं जेव म्हूण तो म्हणटा न्ही. आपणे फरमायिल्लें केल्ल्या खातीर त्या साकराचो तो कांय उपकार बावडटा. तशेंच तुमकां फरमायिल्लें सक्कड कर जातच तुमी म्हणजे कितें म्हळ्यार आमी साकोर आमी करचें आसलें तें मात्र आमी केलां. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल एक विशिश्ट काउंटर कल्चरल आणि कालतेपणाचो संदेश दिवचे तसलो एक वांजेल. पळया, आमचो संवसार आमची समाज कितें म्हणटा, तुका हेरांनी रेकग्नायज करीजे. सो हेरांत न्हू रेकग्निशन तुवें सोदिजे, हेरांनी तुका सलाम मारिजे. डिमांड एप्रिसिएशन, हेरांनी तुजी होगळी कुसारिजे. आनी आमचे वर्थ आमचे व्हडपण कितें पळय हेरांनी ताळयो पेटून आमकां सांगचे. सीक रेकग्निशन, डिमांड एप्रिसिएशन एंड मेजर वर्थ बाय एप्लॉज. हेरांनी ताळयो पेटल्यो जाल्यार, हेरांनी जेलो घाल जाल्यार हांव व्हड मनीस. असल्या एका संवसारांत आमी जियेत आसतना जेजू म्हणटा वेगळीच शिकोवण. तुमचें सक्कड काम केल्ले उपरांत तुमी म्हणचे आमी साकोर, आमी खरी जें आसलें तें मात्र केलां. वी आर अनवर्दी सर्वंट्स, वी हॅव ओनली डन वॉट वॉज आवर ड्युटी. कितें आमकां सांगलें तें आमी मात्र केलां. वयल्या बार पळयत आसतना ही जेजूची शिकवण बारीक कठीण म्हूण बगता. तशेंच आमकां डिस्करेज करचे बरी दिसता. तर जेजू आमकां कांय वॅल्यू दिना गी, आमची सेवा तो एप्रिशिएट करना गी, तो करता. पूण हांगासर जेजू कितें शिकयता गे म्हळ्यार स्पिरिच्युअल पोस्चर ऑफ ट्रू डिसायपलशीप. म्हळ्यार कालतेपणाचो गूण आमी कसो रुता करीजे आनी ताचें मोल कितें तें आमकां शिकयता. कालतेपणान आमी हेरांची सेवा करीजे आनी करतना कितेंच आमी फाटीं आशे नजो. विधेयपण मोगान दाखयजे, पूण आमी कांय लेख घाल नजो. आनी भावार्थ आमचे तें आसूंक जाय
आणि त्या भावार्थान आमी खंयचेंय काम करतना आमी मोतीन दवरिजे हे एक फुंक्याचें देणें म्हज्या वरवीं जावचें न्हय बगाळ हें देवाचें बेसांव. तर हो वांजेल आनी इल्लो ही चिंतना मोतीन दवरून आमी नियाळूंक मुखार सरया. आता जेजू आयच्या वपारीच्या वा वांजेलाच्या सुरवेर एक सवाल विचारता. तुमचे मदल्या एकल्यान जोत आंबडूंक वा बोकऱ्यांक सोरोवंक म्हणून एक साकर दवरला म्हूण चिंत्या. तो कामातावन पाटी येतच वेग्गी वस आनी जेव म्हणून धनी ताका सांगत वेळ. त्या काळाच्या एका संप्रदायांत वा संस्कृतेंत कामागारान ताचें काम केल्ल्या खातीर वा ताची ड्युटी कितें आसा केल्ल्या खातीर थँक्स एक्सपेक्ट करचें समान आसलें. आतां तें एक कल्चर न्ही. कोणूय तो कामागार जावं दी कामागार न्हय आसूं दी पूण केन्ना एक सेवा एकलो दिता एकलो उपकार करता आमी तक्षण थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा. पूण तो वळच्या काळार आपणाची सेवा केल्ल्या खातीर एका कामागाराक ताच्या धन्यान थँक्यू म्हणोचें म्हूण ना. आतां ही एक रीत घेवन जेजू ताच्या शिसांक शिकयता की जर जेजूची वा देवाची आमी सेवा करता जाल्यार तें आमी ताका करची एक कुमोक न्हय. बदलाक तें आमचें आपोवणें आनी आमचें एक भाग. सर्विंग गॉड इज नॉट ए फेवर वी डू फॉर हिम, इट्स अ प्रिविलेज अँड वोकेशन. देवाची सेवा करचें देवाचें काम करचें आमी देवाक करचो एक उपकार न्हय बदलाक तें आमचें भाग आनी आमचें आपोवणें. आमी देवाक विधेय जाता म्हणून आमी देवा लागीं म्हाका तें दी हें दी म्हणून डिमांड करूंक जायना. जर आमी देवाक विधेयपण दाखयता जाल्यार तें ताचे तावन येदळूच जोडलेल्या मोगा खातीर आमचें एक रेस्पॉन्स. आमी जायतें देवा तावन येदळूच जोडलां आनी ताका उपकार जावन वा प्रति उपकार जावन आमी दाखोवची करणी आमचें विधेयपण. जें कितें आमचे लागीं आसा आमची भलायकी जावं पुरो आमची तालंतां जावं पुरो आमचो भावार्थ जावं पुरो हें सकट देवान आमकां दिल्लें फुंक्याचें देणें. सर्ग जोडूंक आमी ताची सेवा करची न्ही बदलाक आमी ऑलरेडी ह्या सर्गींच्या रायाची देखून आमी ताची सेवा करता. त्या देखून वांजेला सापड्या आमचें तें असो हंकार मोडून उडोवंक आपोवणें दिता. थोडे फुडें आमी चिंतचे आसा हांव सदां मिसाक येता हांव म्हजो तेर्स म्हणटा हांव म्हजें काम करता हांव इस्मोल घालता. खंडी जावन देवान म्हाका हें दिवंक जाय तें दिवंक जाय. खंडी जावन देव आमचें तें संतोश पावता पूण आमी ताका दिवची सेवा आमकां वड करिना. आमी ताका दिवची सेवा वड करिना बदलाक ताची कृपा. तर एक सवाल म्हगाळ भोवन निबडिनो जें कितें हांव करता म्हजी सेवा जावं दी म्हजी मिनिस्ट्री जावं दी हें कुरपेचें देणें म्हूण हांव लेखतांगी वा हांव अशें करता देखून म्हाका तें जाय जें हें मेळचें म्हूण हांव अपेक्षितां. नियाळ करून पळया. दुसरो विशय जेजू केदींकच आमची सेवा डिसमीस करिना बदलाक आमी सेवा करता आसतना कसलें चिंताप आमचें थंय आसचें कसल्या मनोभावान आमी तें करीचें म्हणून तो आमकां शिकयता. जेजू म्हणटा पळया आमी कितले म्हणारी साकोळ अनवर्दी सर्वेंट अयोग्य साकोळ. अयोग्य म्हणून सांगूंक जायना
अनवर्दी सर्वेंट म्हळ्यार आमी कितले म्हळ्यार साकोर, आमकां मेळ्ळें जेवण कांय ना. सो अनवर्दी म्हळ्यार अनडिजर्विंग ऑफ मेरिट. पाटी कितेंच आशे नासतना, आपणाचे वडपण लेखी नासतना दिवची सेवा. एक निजाक एक खालतो साकोर आसा पळया, तो सांगना की पळय हांवें कितें केलां म्हूण. बदलाक देवा अर्गां तुका, तुवें म्हाका हें करूंक अवकाश दिल्ल्या खातीर. आनी असले मनोभाव आसा जाल्यार आमची ड्युटी डिलायट जावन बदलता. ड्युटी म्हळ्यार हांवें करीचेच असलें काम, पूण केन्ना आमी असलो एक मनोभाव दवरता कालतेपणाचो, तेन्ना आमी कितें करीचेच म्हूण आसा पळया तें आमी मुडवून करच्या की करिजेने म्हूण करच्या की आमी संतोशान करता. सो दिस कायंड ऑफ एटिट्यूड ट्रान्सफॉर्म्स ड्युटी इनटू डिलायट. केन्ना मोग म्हाका मोटिवेट करता, विधेयपण तें बरो जायना, बदलाक एक आराधन जाता. ह्या वपारींतलो तो सेवक आसा पळया, तो ताची धन्याची सेवा करूनच वेता. दिसभर तो घडला, पूण आतां सांजेर येवनी धन्याची सेवा करचे तो रावयना. ताका फोर्स केला देखून न्ही, बदलाक ताची जिणी, ताचें सर्वस्व त्या धन्याक सीमित जाल्लें देखून. कित्याक तो धनी आसो, त्या देखून दिसभर काम केलां जाल्यार रातीन तो परत्यान ताची सेवा करूंक तयार आसा. तशेंच आमी मुखार भोंवून भयणो, जावं आमी याजक, आवय बापूय, टिचरां, कामागार, क्रिस्ती ड्युटी आसा पळया तें ऑब्लिगेशन न्ही, बदलाक मोगाची सेवा. मोगाची सेवा. हेरांनी पळयना जाल्यार, हेरांनी नोटीस करना जाल्यार, हेरांनी ताळयो पेटिना जाल्यार हांव म्हजें काम करूनच वेता. तर एक सवाल मुखार भोंवून भयणो, हेरांनी पळयनातल्या वेळार, हेरांनी पळयनातल्या वेळार हांव कशें रिएक्ट करता. चिंते हांव सेवा दिते आसा, हांव एक बरें काम करते आसा, पूण हेरांक कोणी पळयना, हेरांक कोणी ताळयो पेटिना, म्हाका जेलो घालिना, त्या वेळार हांव कशें रिएक्ट करता. हांव रागार जाता की वा तांणी पळयना जाल्यार व्हडणी, तो पळयता म्हणून आमी संतोश पावता. आनी एक विशय पळया म्हाका भोंवून भयणो, हांगासो तो सेवक कसल्याच रितीचे थँक्स अपेक्षिना, पुरस्कार अपेक्षिना. पूण सत कितें गी म्हळ्यार आमचो धनी आसा पळया तो आमकां थँक्स म्हणटा. कितें म्हळ्यार तो एक कठीण फातरा काळजाचो धनी न्ही. एक दीस तो आमकां सांगतलो की विश्वासी आनी प्रामाणीक साकरा, तुवें तुजें काम बऱ्या रितीन केलां, त्या देखून तुज्या धन्याच्या संतोशान भागीदार जा. वेल डन गुड अँड फेथफुल सर्वंट, एंटर इनटू द जॉय ऑफ युअर मास्टर. मातेवाचो वांजेल 25 अध्याय वळ 20 आनी 3. केन्ना आमी खालतेपणान सेवा करता तेन्ना आमी एक सत जिखून धरता. कितले आमी दिता आमी आनीकी जोडता. द मोर वी गिव द मोर वी रिसीव. कितले आमी उणें पुरस्कार अपेक्षीत पळया तितलो चड आमचो संतोष. आनी कितली गूण आमची विधेयपण वा खालतेपण पळया ताच्या कितल्या किमापान देव आमकां वयर उबारता. द लेस वी एक्सपेक्ट द ग्रेटर आवर जॉय and the deeper our humility the more God raises us up. सांतांके कळीत असले, सांतांके कळीत असले, त्या देखून तांकां संतोष आसलो न्ही हेरांनी ताळयो पेटतना, बदलाक आपणाचोच त्याग करण मोग केल्ल्या वेळार सेल्फ फॉरगेटफुल लव. तांकां सेवा एक सक्सेसाची निसण न्ही आसली,
सर्वीस वॉजंट ए लॅडर टू क्लाइम बदलाक क्रॉस टू कॅरी विथ जॉय. संतोषान वंसो एक कुरीस जालो सोडनो वयर अंतरळाक सोडची एक निसण न्हय आसली. आनी आज आमी सम मार्टिन ऑफ टूर्स हाचो उडास काडटा स्मरण करता. जे कितें आयच्या वांजेलान आमी आयकलें तें परफेक्ट रितीन ताच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा. तो एकलो सोल्जर, रोमाचो आर्मी मॅन. एक दीस तो राती घोड्यार बसून येता आसतना वाटेर हिवाक आंकुडच्या एका भिकाऱ्याक पळयता. एमियन्स म्हणल्यार सिटी गेटी लागीं तो पावत आसतना ताचे लागीं कांय नासलें दिवंक. सो कितें करता, आसलो म्हळ्यार ताचो एक दोगलो ओवरकोट. सो 2 कुडके करता आनी एका कुडक्यान तो त्या भिकाऱ्याक पांगरयता आनी तो ताच्या घरा वता. त्या राती मार्टिनाक एक दर्शन मेळटा आनी त्या दर्शनांत जेजू दिश्टीक पडटा. आनी जेजू कशें न्हेसुल्लो, जे कितें ताणें त्या दोगल्याचो अर्दो कुडको दिल्लो पळया तोच दोगलो जेजू न्हेसून आसलो. आनी जेजून आंज पडव्यांक अशें सांगचें ताका आयकलें, मार्टिन स्टील ए कॅटेकुमेन हॅज क्लोथ मी विथ हिज गार्मेंट. तो येदोळ क्रिस्तांव न्ही, बावतिजमो घेवंक तो तयारी करनासलो. आनी जेजू म्हणटा, असले एका व्यक्तीन म्हाका आज ताच्याच वस्तुरान पांगरयलां वा न्हेसयलां. ती घडी ताका ट्रान्सफॉर्म करता, ताका बदलता. तो आर्मी सोडटा, बायबल वेंगता आनी उपरांत तो एक बिस्प जाता. बिस्प जावन सिंप्लिसिटी, कंपॅशन अँड टायरलेस सर्वीस टू द पुअर हें ताचें काम जाता. कालतेपण, सादें जिवीत, दयेळायेचें जिवीत आनी दुबळ्यां खातीर तो दीस रात म्हणून घोळटा. ताणें केदींच फुलांचेले आशिल्ले नात. केन्ना लोक ताका पुगारता ते सकट तो देवाक समर्पिता. केन्ना हेरां ताका एटॅक करतात तो तांकां बक्षिता. आनी तो हांव कितलो म्हळ्यारय एक साकोर म्हणच्या त्या स्वभावान, त्या मनोभावान जियेल्लो आसा. आनी ह्या खातीर जे कितें ताणें खालतेपणान केल्ली सेवा आसा, दैवी मोगाची एक पावरफुल टेस्टिमनी जावं पावता. संवसाराच्या दृश्टीन ताणें केल्लें काम बारीक शुल्लक, कोट पिंदून अर्दो कुडको त्या भिकाऱ्याक दिल्लो. पूण म्हाका भोव नडबडिनो, केन्ना सरगार आसा पळया तो अर्दो दोगलोच नितीवंतपणाचो फुल्ल दोगलो जावंक पावलो. तर आमकांच एक सवाल, हांव मार्टिना बरी आवाज करिनासतना, स्वार्थ आशेनासतना संतोषान सेवा करूंक तयार आसा गी. दुबळ्यांतय जेजू आसा, भुकेल्ल्यांतय, तानेल्ल्यांतय, दणसल्ल्यांतय जेजू आसा. आनी त्या जेजूक हांव कितें म्हणी करता, मनच्या मनोभावान हांव काम करतां गी, सेवा करतां गी. केन्ना आमी केवळ साकोर म्हूण देव आमकां आपयता की तेन्ना जेजू आमकां केदींच सकल घालना, आमकां नकलां करना. बदलाक आमकां तो सुटका दिते आसा. खंय तावन सुटका दिते आसा? आमच्या हांकारांतावन. सगळ्यांनी म्हाका नमस्कार करीजे म्हणच्या सेल्फ इम्पॉर्टन्सांतावन आनी आमी आमकां ताणें पुगारीजे, हाणें पुगारीजे म्हणून आसच्या त्या बुकेतावन आमकां जेजू सुटका दिता, आमकां फ्री करता. वय मुगाळ भोव नडबडिनो, केन्ना आमी पाटी आशे नासतना निस्वार्थी मनान सेवा करता, मोग करता, आमी जेजू भाशेन जाता. आखरेक खंडी जावन असल्या रितीचें आमी जिवीत जियेलें जाल्यार आमकां आयकूंक मेळटलें, यू वर फेथफूल इन लिटल थिंग्स. तूं ल्हान संगतींनी विश्वासी आसलोय, त्या देखून आतां म्हज्या संतोशांत भागीदार जा. ह्या दिशेन आमी प्रयत्न करतना मार्टिन ऑफ टूर्स आमकां
जायसची कृपा मागून धाडूं आनी जेजू आमकां ताच्या बेसावांनी पळोवं. कृपे खातीर आतां हें किर्तन आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंताचेर आसात आनी ताचे कान तांच्या उल्याक उक्ते आसात. सर्वेस्पोर कोट्या मनशांक पाट करता. संवसारांत तांचो उगडास आडवून सोडता. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. नितीवंताचे बोबेक सर्वेस्पोर कान दिता आनी सर्वय कश्टां आनवारांतलीं तांकां निवारता. कंदी दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. बरवसो खणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. मैम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमगाच्या इश्टानो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन अल्फोन्सा पुत्तुसेरी चाको बिकर्नकट्टे मंगळूर टावन, एल्विस कार्डिन कंडिविले मुंबई टावन, जूड पिंटो बेंगळूर टावन, रोजमेरी रोड्रिगस मुंबई टावन, क्रिस्टिन मोंतेरो कासिया मंगळूर टावन, शायना पत्रोल टेल्लिस कैकिनी मुर्डेश्वर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. एडवर्ड आनी सॅन्ड्रा कॅस्टलिनो बॅरिन टावन, रॉबर्ट आनी मेटिल्डा पिंटो मंगळूर टावन, जोझफ डेनियल आनी मेलिसिया डेनियल मुंबई टावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.